वाजपेयी मांद्रे हांगा लोकांनी मिळून एका बायलेक भर देवळान मारहाण केली। 6 जणांच्या विरोधात कागाळ नोंद। श्री भूमिका देवी मंदिर आश्वे हांगासर एका बायलेक 6 जणांनी मिळून गाळयो घाल्यो तशेंच थापटा आनी खोटी मारून अब्यूज केले। त्या भायर हातापाई करतना अयोग्यरित्या तिका हात लायिल्ल्याची कागाळ या बायलेन मांद्रे पुलीस स्टेशनार केल्या। हाची दखल घेवन पुलिसांनी 6 जणां विरोधात कागाळ नोंद केल्या। मात स्थायिक बायलांचे म्हणणे की ही बायल देवळान कितेंय सणवार असल्यार येवन लोकांक गाळयो घालप, नाका जाल्लें उलोवप, सगळे लोक तिका बेजारिल्ले आनी असोच प्रकार परत घडलो आनी तिने देवळान गांवांतल्या जाणट्यांच्या आंगार हात घालो। हे पळोवन लोकांक सहन जालें ना देखून तिचेर लोकांनी हात उबारलो म्हण गांवांतल्यो हेर बायलो सांगतात। तेन्ना सोमार आसलो देवळान आमच्या सदीत वर्सां तितली वर्सां सोमार वाचता। पिडयेन पिडी ज्या मनशाक सोमार दिला पळय तो मनीस येवन आपल्या सोमाराक सोमार वाजयता आनी ते सोमाराक हांव आनी म्हाज्या वांगडा एक बायल आसली। आमी दोगांय पांयां पडपाक गेलीं, देवळान पांयां पडलीं आनी ज्या मनशाचो जो सोमार आसलो पळय तेचे 4-5 मनीस आसले आनी तेंच्यांनी कशें कितें चल सगळीं आतां 4 मनशां जमल्या म्हणून चल भजन आरती करया आनी प्रसाद वाटले की घरा चल अशें आमचें हें आसलें। म्हणून हांव आरतीक बसलें, भजन करूंक ना, आरतीक बसलें, हांव ती बायल बसलें आनी म्हाजें सदीत आतां गेलें की देवळान कशें आमी देवा कडेन कितें आपलें बरें कर जावं म्हाजें कितें तो न्याय तूं कर म्हणून अशें हांव मागपाक वयता। हांव सदीत देवाक कितें गाराणें घालता कितें 4 वर्सां जे म्हाका हॅरेसमेंट करता गांव जावं आनी कितें आहा पळय हितून म्हाजें आतां पर्सनली हांव कितें ना हें करना, सायड दवरता। ह्यो गांव म्हाका 4 वर्सां जालो टॉर्चर करता, गांवा भायर वच म्हणटा, तुका एंट्री ना देवळान, तूं हांगा कित्याक रावला, हे फोकसार सगळें म्हाजें चाललेलें आसा। म्हणजे 4 वर्सां म्हाका हे जाणटे कोण म्हणटात पळय जाणटे म्हणटात जाल्यार म्हाका खबर ना। जे देवळाच्या पंचायतान थ्रू जर जाणटे जर नियम आसा जाणटे की एक कायदो आसता एका गांवान की त्या बायलेक न्याय मेळोवन पयलीं जाणट्यांनी दिवपाचो आसता, मागीर ते फुडें पावोवचो आसता। पूण आमच्या गांवान अशी रीत आसा, आमच्या गांवान तेंचो 4 वर्सां जाल्यार असो एक टॉपीक चल्ला, कास्ट इशू आहा तेंचे म्हणजे म्हाजी वर्सल हे भेदभाव तेंच्यात खूब चल्लेलो आसा। 4 वर्सां जाल्यार म्हणजे माना खातीर झगडटात, कास्टा खातीर झगडटात, अशें सगळें जाल्लेलें आसा। म्हणजे सोमार जावं म्हाका देवाचें खूब आसा पयलीं पासूनच आनी एक देवळान कशें आसा, देवळान ही आतां मारामारी ती म्हाका पटना। हांव थंय मारामारी करपाक बी खेका वचोंक ना, फक्त पांयां पडोन येतलें, सगळें आरती घेतलें, प्रसाद घेतलें आनी येतलें म्हटलें। जालें हेंच्यांनी कितें केलें, हांव भायर सरपाक हे पयलींच भायर रेडी आसलें। तूं ह्या देवळान येयलाय म्हणजे कितें, तुका कोणी येवपाक सांगलें? ह्यो तेंचो इशू भायर आसलो, ते म्हाका रस्त्या भायरूच मारतले आसले। ते हांव परतून येयलें आनी गाभाऱ्यांत गेलें जाल्यार हेंच्यांनी म्हाका ह्या जाणट्यांनी केंसाक ओडून पयलीं हाडलें भायर आनी म्हणून तुका हांगा येवपाक कोणी सांगलें, तूं कित्याक येता, तूं हेंकां साथ दिता म्हणून इतलें जाता। म्हणजे जे कोणाचे सोमार आसलो पळय तेंच्या वांगडा पयलीं तेंची फायट जाली, जावं म्हाज्या वांगडा केलें आनी म्हाज्या वांगडा आसली पळय बायल ती तेंच्या सायडींतली आसली। तिका आनी म्हाकाच फक्त फोकस केलो, मारलें हें केलें, हांवें हें केलें, झगडी केली अशें बी म्हणटात ते पळय, तशें कितेंच ना। जाणट्यांचे हात उखल्ले म्हणटा पळय, जाणट्यांनी म्हाजें कित्याक केल्लें जें हांव तेंकां डायरेक्ट वचोन हात उखलतलें, हांव वचोन डायरेक्ट वचोन जाणट्याक हात मारलें। जाणट्यांनी की म्हाजें कितें करूंक ना, हांव सोमारच्या सोमार देवळान वयता, खंय तूं पळय आतां हे दिश्टी पडटा तुका पळय तेचेर खंय दिसता की हांव तेंकां जाणट्याक मारलें ना। तेंचो आरोप तेंचो म्हणणें आसा म्हणून तुमकां हांवें विचारलें की ते म्हणटात कितें देवस्थानाचें ना। गेले होळये टायमार जेन्ना आतां हांव पर्सनल हें करिना रे, पूण तरी एक सांगूंक इच्छिता, म्हाजो भुरगो आहा, दोग जाण म्हाका भुरगीं, त्या भुरग्याक हांव म्हाज्या चेड्याक, म्हाजो रक्ताचो भुरगो, तेका वचोन हांव कलर लायता जाल्यार म्हाजी आनी म्हाज्या जो म्हाजो आहा पळय मनीस त्या मनशाची फायट जाली। चल आमी दोगां पळोवन घेतलीं। म्हाका सांगता हितून जाणट्याचो इनवॉल्व खंयचो येयलो, जाणट्याचो इनवॉल्व ना। त्या हितून ज्या मनशान म्हाका हें केलें हांव तो मनीस आनी म्हाजो भुरगो पळोवन घेतलो, तें आतां म्हाका नाका, फॅमिली इशू हांगा घालपाचें ना। त्या टायमार हे जाणट्यांनी कितें करपाचें, तेन्नाय म्हाका मारपाक म्हाका थंय सगळ्यां भितर मारले होळये कडेन।
ते कोण तो हाडलेलो पळय ताका हें केलें मार हांव म्हणिना तशें तांकां वर्ड्स यूज करिना पूण ताकाय हें केलें सगळें हें केलें आनी म्हाज्या नांवान वचोन थंय गाराणें मारले ते खातीर हांव CM कडेन इतलेंच मागता ह्या कितें जालां पळय हे बायलेक एक स्त्री ह्या देवळान देवीच्या मंदिरान आयज स्त्रीचेर अत्याचार जाला त्या अत्याचाराक म्हाका CMन न्याय दिवपाचो अशी म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा CM कडेन आनी हांव खरेंच आयज पदर पसरून ह्या बायलेची इज्जत आनी बायलेची इज्जत ही अख्खो गोंय सांबाळटले अशी गोंया कडेन हांव रिक्वेस्ट करता. नांव कुंदा लाडू सावंत. काल जी ह्या घडलेली आसा तेचेर आमी केस केल्ली आसा ती कित्याक काय म्हणून आमी ताका मारला म्हणून कित्याक मारला न्हू तो हेजे कोणी विडिओ जो व्हायरल केला न्हू तो कित्याक मारला तो काडूंक ना विडिओ काढला खंयसून एडिट करून करून तेंच्यांनी विडिओ काडला मारला तो विडिओ काडला तेंच्यांनी आनी पयलीं जाणट्याक जो कॉलरीक हात घातला न्हू तो कित्याक तेंच्यांनी काडूंक ना ही एक्शन पुलिसांनी घेवंक जायी आनी आमकां काय तो न्याय दिवंक जावो पुलिसांनी एक्शन घेवंक जर पुलीस घेयना जाल्यार आमी केस करता तेची सणाच्या सणान येवन हय बोवाळ मारता झगडी करता सद्दी गाळी घालता काय घालता इतके दीस आमी सहन करता कित्याक जाणट्यांक हेची आपली पर्सनल झगडी आहा न्हू ती येवन थंय देवळान काडटा आनी जाणट्यांक येवन येवन गाळी घालता आनी डायरेक्ट ह्या जाणट्याच्या आंगार गेला म्हणून आमी ताका वचून मारला. माझे नाव अश्विनी आनंद सावंत. हसून शिरवण म्हयनो लागता 4-5 सोमार जातात मी सद्दी येता उदवाती घेवन म्हटल्यार राती मी इलो राती मी इलेल्या खंय किलेस घडलो तो म्हाका आयकांक इलो मी जांक ना बायल म्हाजेर कुडो घालीत नाल्या मारूंक मी जांक ना कित्याक म्हाका भंय आसता मी एकला भोंवतोय मारीत नाल्यार म्हाज्या सपोर्टाक कोण ना. ह्या पुलिसांनी आमच्या होळये कडेन नाल्यार होळये कडेन किलेस जाता जाय थंय आमच्या देवळा भुमिकेची हे गांवाची ह्या जावन उडयली ते ना ह्या पुलिसांनी येवन ह्या फुडल्या सोमाराक उसर आमच्या भुमिकेच्या देवळान येवपाचे आनी बघपाचो कोणचो अन्याय आमचो अन्याय आज ह्या किलेसाक आमच्या 4 वर्सां घडलेली आसत ती तेंच्यांनी मुक्षा लावचो. इन्सिडंट घडला तुमच्या या भूमिका देवळान आणि एकंदर कितें ते इन्सिडंट? माझे नाव उर्मिला रवी सावंत. आमी हांगासर आमचो वार्षिक सोमार आसता श्रावणी त्या सोमार आमी सदीत 7 उपरांत आमी पांया पडूंक येता हांगासर पांया पडटा आनी आमी वचपाक घरा वयता आसतना म्हणून ते सदीत हांगा येता आनी हांगा कितें प्रोग्राम आसले काय सदीत तेच्या किल्लेस आसता कितें ना कितें तेचें चालूच आसता म्हणटुशनी इल्ल्या किल्लेसाक तेचे किल्लोस आसता कितें होळयेचे कार्यक्रम आसले तेन्ना तेचो किलेस आसता कितें महिला मनशाचे धाड्याचे आसता तेन्ना तेचे किलेस आसता म्हणटुशनी तेचे आमी खूब पाशास काडले आनी येयले आनी हांगा आमी सगळे जाणटे बी आमचे आसलेली आमचे गांवांतलो लोक आसलेलो तेन्ना आमी कितें केलें झगडी हे गाळी घालूंक लागली सदीत गाळी घालता हांगा झगडी जाली म्हणटुशनी जाणटे आसले आमचे गांवाचे 5 जाण जाणटे म्हणजे आमच्या देवीचे अर्धे हे म्हणजे देवीच कशे जाणटे म्हणजे जाले म्हणटुशनी त्या जाणट्याच्या आंगार आमच्या गेले म्हणटुशनी आमकां ते सहन जायना आले कित्याक इल्ले फावटी हेचे किलेस आसता आनी कितें आसूं फंक्शन आसूं रामाचें फंक्शन आसूं ते हांगा किलेस करता प्रत्येक फावटी म्हणजे ते बायल अशी आहा कित्याक तर आपुणूच श्रेश्ठ बायल कशी म्हणटा ते आनी बाकीचे बायलांक ते व्हॅल्यूच दिना कितें कोणाची बायल येवन गाळी घालता म्हाका सुद्दां हांव आतां कामाक वयता सच्चे कामाक वयता म्हणटुशनी म्हाज्या एकदां ते सायडीच्यान गेले म्हणटुशनी हांवें आसूं पडो पाड म्हणून सांगले म्हणटकीर आसूं आतां हांव डेली कामाक वयता आतां म्हाजे जर सायडीच्यान तेणी म्हाका जर गाडी मारली आनी हांव पडले आनी ते डायरेक्टली कामाक गेले आनी तेचेर जबाबदार हेचेर कोण? म्हाजें नांव आशा सचिन सावंत हांव हांगा रावतां. बायल आसा न्हू ती प्रत्येक उत्सवाक देवीच्या हांगा येवन किल्लोस करता कितेंय असो आनी ताका जर कोण आडोवंक बिडोवंक वयता न्हू त्याच बायलेक ते उलटें मारूंक बी लागता आनी आमी वाटेन चलतना आनी कितें करता ते गाळ्यो सांगता म्हणून आमी ताका कितेंच सांगपाक केन्नाच वचना कित्याक आमकां भंय दिसता कोणा उखल्लो मारलो आमची तकली फटली आमकां कोण हें करतलो म्हणून तेच्या वाटेक वचना. सगळो लोक म्हणटा ते बरे तर तेच्या नांवार पळय कितल्यो केसी आसात त्यो आमी म्हणटात पळय सदांच बायलांच बरी आसतात आनी बायलां आमी बाजू घेतात पूण अशें कशें सगळींच बायलां सारकी नासतात खंयी बायल एखादी बायल खंयीच चुकता ती काय आमी हें करूंक जाय दादल्यांकूच दोश दिलो म्हणून जायना
कोण सपोर्ट करपाक वयता न्हू तेंच्यांनी पयलीं न्हू पेडण्या वचून त्याची चवकशी कर, त्याच्या नांवार कितले केसी आसात त्यो. आज काल हांगा बायलां नासली आनी बायलांनी हे सगळें पळोवंक नासलें, दादल्यांनी जर हात उखल्लो न्हू त्या दादल्यांक अरेस्ट करून पोलीस व्हरतले असले. मागीर हांगा आमच्या गांवाचे कितें रावलेले दादल्यांक अरेस्ट केले तर, आनी आमी बायलां कितें करतले असली मागीर एक्शन घेवची. काय लागना, पूण फक्त हांव म्हज्या गांवांक लागून उलयलां. म्हाज्यान तेची कांयच वैयक्तीक दुश्मनी ना. फाल्यां तें म्हाका हांवें सगळें उलयलां, वाटेर रावन खंय तें मारूंकूय शकता. पोलिसान म्हाका प्रोटेक्शन दिवचें, ते म्हाका मारूंक शकता अशें म्हाका तेजो हें आसा. माझे नाव लता राजेश सावंत. काल जे हांगा घडले विडवो व्हायरस केलो तेन्ना माझ्या घोवाक त्यांनी हात घातले मारपाक. तेन्ना हांवें तेका धरले आणि मारले, मारपाक सुरवात केली आणि त्यांनी विडवो व्हायरस केलो तो अर्धवट केलो. आपले ते पयलींचे कितेंच दाखोवंक ना त्यांनी.